कस्तुरी आकाश कालचो काळो सरून आता नव तेजाचो प्रकाश हे कस्तुरी नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या अस्तुरी ह्या कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आणि हांव तुमकां माये मोगाचो येवकार दिवन ह्या कार्यावळीची सुरवात करता. आजकाल आमी पळयतात की धांवपळीची हे जीवन जे आमचें आसा तातूंत खुबशे लोक मना पासून खंय ना खंय खंत तांकां आसता, खूब विचार करतात, खोलायेन कसली तरी विचार करतात आनी खंय ना खंय एक मनाचो रोग तांकां जाता. मानसोपचार करप किंवा मनान जे विचार आसा ते कोणा कडेन तरी उलोवप आनी ताचेर कितें तरी एक बरो डायग्नोसीस करून उपचार करून बरें जावप हे आमचे आजकालचे जीवन जावपाक जाय. पण तशें जायनासतना खुबशीं भुरगीं, खुबशीं बायलां किंवा खुबशे तरणाटे जे आसात ते मनाच्या रोगा पासून दुयेंत जाल्ले आसात आनी ह्या दुयेंता पासून आमी पयस कशें वचप किंवा ह्या दुयेंताक आमी बरें कशें करप हे आयज आमी जाणून घेवया. खुबशे अशे ह्या जिवनान आमी पळयतात की आमकां शरिराचो रोग जायना पण मनाचो रोग जाता. मानसीक रुपान आमी खंय ना खंय दुयेंत आसतात पण ह्याय दुयेंताक वखदां आसतात, ह्याय दुयेंताक आमी बरें करूंक शकतात. पण तेच्या खातीर एक बरें दोतोरा कडेन वचप खूब गरजेचें आसता. त्या दोतोरा कडेन वचून उलोवप, त्या दोतोरा कडल्यान आमी वखदां घेवप आनी टायमार ती वखदां घेवप, त्या प्रमाणे आपली काळजी घेवप ही खूब गरजेची गरज आसा आनी आमी सगळ्यांनी तेचो वापर करून घेवप. आमच्या मनाचो रोग पयस करपाक आमी कितें करपाक जाय हाचे खातीर जाणून घेवपा खातीर आमच्या स्टुडियोन आयज आयिल्ली आसा डॉक्टर कल्पा गोवेकर. नमस्कार. डॉक्टर कल्पा गोवेकर हांणी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ अँड न्यूरोसायन्स बँगलोर हांगाच्यान तशेंच सायकेट्री अँड ह्युमन बिहेवियर गोवा हांगच्यान शिक्षण प्राप्त केल्लें आसा आनी गेल्या 10 वर्सां जावन ती प्रॅक्टीस करत आसा आनी खुबशे लोकांक अशी मदत केल्या तिणें ह्या रोगा पासून पयस वचपाक वखदां दिवन तांच्या कडेन उलोवन तांचें कावन्सलिंग करून आनी खुबशे अशे तरणाटे कॉलेजीन जी भुरगीं वयतात, स्कुलान जी भुरगीं वयतात, जी बायलां ह्या रोगा पासून बळी जाल्लीं आसात तांचो तिणें उपचार केला. पण आमी आमच्या समाजान आमच्या परिवारांच्या लोकांचे किंवा आमचे मित्र जे आसात, जे आमचे वेल विशर्स आसा तांची आमी मदत कशी करूंक शकता आनी स्वताची आमी मदत कशी करूंक शकता हाचेर कांय विचार दोतोरा कडल्यान आमी जाणून घेवया. दोतोर, म्हाका एक सांगा, आमी जेन्ना म्हणटात की मानसीक रुपान जेन्ना मनीस दुयेंत आसता किंवा मेंटल हेल्थ किंवा आमचे मानसीक भलायकी म्हणजे कितें? आमी मानसीक भलायकी हें कितें तें समजच्या पयलीं भलायकी हें कितें तें समजून घेवया. सो WHO जें आसा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन, ताज्या प्रमाणे health is a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of a disease. म्हणजे आमचे शारिरीक, मानसीक आणि सामाजीक एरियान वावुरपाची जी स्थिती आसा ती सारकी आसूंक जाय. फक्त आमकां कसलें दुयेंस ना हाजो अर्थ अशें न्ही की आमची हेल्थ सारकी आसा. आनी मानसीक भलायकी म्हणजे कितें? मानसीक भलायकीन आमचें मूड स्टेट, जशें आमकां मनाक कशें दिसता, आमचे थिंकींग आनी थॉट्स, आमी कशे विचार येता आमच्या मनात आनी आमचो बिहेवियर, आमी कशें वागता एकामेका कडेन, हें सगळें इन्क्लूड आसता. सो समज कोण मनीस आसा की ताका व्हेरी शुल्लक गोश्टीक समज राग येता, लोकांक तो मारपाक वता, लोकां कडेन झगडपाक वता एवरी टायम, किंवा कोण मनीस आसा जाका मनाक सारकें दिसना, मनाक बेजार येयल्ल्या भशेन दिसता, तर आमी अशें म्हणू शकता की ह्या मनशांची मानसीक स्थिती पूर्णपणे सारकी ना. जर मनीस
खूब रागिश्ट आसा किंवा केन्ना केन्ना मनीस फक्त रडटाच, ताका खूब वायट दिसता, ताका खूब दूख दिसता, कोणाचे दूख पळोवन खूब ताका दुखी जाता तो, नाजाल्यार त्या मनशाक दिसता की म्हाज्या जिवनान कांयच सूख नाच, सगळें दूख आसा. तोय मनीस मानसीक रुपान रोगी आसा किंवा तेची भलायकी सारकी ना अशें म्हणूं येता आमी. तशेंच आमी पळयतात की बायलांचेर जिवनाचेर खूब प्रेशर आसता, काम करपाक जाय किंवा आतांची बायलां भायर वचून काम करतात, ऑफिसांनी काम करतात, खूब वावर आसता तांकां, मागीर भुरग्यांचें पळोवपाचें आसता, आपलो परिवार पळोवपाचो आसता. ह्या सगळ्या कामाच्या व्यापान तांकां खंय ना खंय मानसीक रुपान तेंचे बदलाव जाता. आमी म्हणूंक शकता की तांकां कावन्सिलिंगची गरज आसता किंवा तांकां वखदांची गरज आसता. कशें कळूंक शकता आमकां की ती बायल मनीस कसल्या तरी रोगाक तिका रोग जाल्ले आसा, कशें कळूंक शकता, म्हणजे डायग्नोसीस कशें जाता? हय, तुमी सारकें सांगलें की आतां एस्पेशली बायल मनशां आपलें घरूय सांबाळटा, आपलो करियरूय सांबाळटा, भुरग्यांकूय सांबाळटा. सो चडशे बायल मनशा कडेन हें सगळें जाता सारकें. पण जेन्ना ती बायल मनीस समज खूब प्रेशरान आसा, तिका ऑल द टायम टेंशन आसा, तिच्या मनाक सारकें दिसना, तिका रडूंक येता किंवा तिका अशें दिसता की आपल्या कडेन हें जायना, किंवा ती खंयच्या तरी एरियान तेजें फंक्शनींग रिड्यूस जाता, म्हणजे भुरग्या कडेन लक्ष कमी जाता किंवा घर सारकें मॅनेज जाता पण कामाचेर लक्ष कमी जाता, चुकी जाता, किंवा तिजो मूड इतलो वायट आसता की एवरी डे रातचें न्हिदता आसतना तिका रडूंक येता किंवा न्हीद येना सारकी, आनी तिका अशें दिसता की आपल्या कडेन आतां हें मॅनेज जायना, आपल्याक कोणाची दुसऱ्याची मदत जाय पडटा. आनी म्हणजे आपल्या मनशाक स्वताहून कळून येता आपलें मन सारकें ना, आपली मानसीक भलायकी सारकी ना. सो तेन्ना आमी तशें म्हणूं शकता की तिजी मानसीक भलायकी बिगडल्या आनी अशें जावं शकता की तिका डॉक्टराची हेल्पाची गरज आसूं शकता. जेन्ना म्हणटात आमी न्ही, जर मनशाक दोतोराची मदत जाय, मानसीक रुपान जर मनीस बरो ना, ताका दोतोराची मदत जाय, तर तो मनीस दोतोरा कडेन वचपाक पळयना. कारण जर म्हाका थंडी जाल्या किंवा म्हजो हात मोडला, आनीक कितें जालां, म्हणजे शारिरीक रुपान जर हांव बरें ना, आमी सगळ्यांक सांगता की हांव आयज बरें ना, हांव दोतोरा कडेन वचपाचें आसा. पण मानसीक रुपान जेन्ना आमी बरीं आसना, अशें आमच्या समाजान अशें म्हणटात, कोंकणीन आमी उलयतना म्हणटा ताका नेरवाचें जाला. जेन्ना कोणी अशें म्हटलें तर आमकां भंय दिसता की आपण दोतोरा कडेन वचपाक सोदया, म्हाका जावं ना नेरवाचें किंवा म्हाजी मानसीक स्थिती बरी आसा अशें म्हणटात. त्या वेळार आमी त्या रोगीक कशी मदत करूंक शकता? ओके, समज तुमकां अशें दिसता म्हणजे कोणाची दुसऱ्याची मानसीक स्थिती सारकी ना, पण तो तें एक्सेप्ट करूंक सोदना, जाल्यार ताका ताजी अवेरनेस जी आसा, जागरूकताय आसा ह्या एरियान ती वाडोवपाक जाय. ताका आमी आर्टिकल्स दाखोवं शकता की अशें अशें सिम्पटम, अशी अशी लक्षणां आसा ह्या दुयेंसाची आनी ती खुबश्या लोकांक जाता. ते आमी नॉर्मलायज करपाक जाय. अशें न्ही की फक्त तुमकां जालां, बरोबर. ते खुबश्या लोकांक जाता आनी इन्फॉर्मेशन दिवं शकता आमी ताका आनी ताका समजावून सांगूं शकता की एकदां डॉक्टरा कडेन वचून ट्राय कर आनी एकदां पळोवया कशें कितें प्रॉब्लेम सॉल्व जाता ते तुमचे. सो ताका एनकरेज करून ताका अवेरनेस दिवन आनी सपोर्ट दिवन एका डॉक्टरा कडेन व्हेल्यार जाता. तशें आमी म्हणटात की सायकॅट्रिस्टा कडेन वचप म्हणजे ताका कितें तरी मनान ताचे कितें तरी प्रॉब्लम आसा. पण जेन्ना मनीस कावन्सिलरा कडेन वयता, म्हणजे फक्त आपले जे प्रॉब्लेम्स आसा ते उलयतात आनी आपलें मन खाली करतात किंवा जे वजे आसा मनाचेर ते खाली करपाक आमी कोणा कडेन तरी वयता आनी त्या मनशाक आमी कावन्सिलरूय म्हणटा. आज आमच्या बरोबर डॉक्टर कल्पा गोवेकर जी सायकॅट्रिस्ट आसा, तशीच एक सायकोथेरपिस्ट आसा, म्हणजे ल्हान भुरग्यांची ती मदत करता, तरणाट्यांची मदत करता, तशीच बायलांची किंवा आनीक जे लोक आसा जेंकां मानसीक रुपान भलायकी आसना तांची ती मदत करता, तांच्या बरोबर ती उलयता. दोतोर, म्हाका एक विचारूंक जाय आसलें की केन्ना केन्ना आमी पळयतात की ल्हान भुरगीं जी आसा स्कुलान वचपाची किंवा जी कॉलेजीन वयतात, ती भुरगीं केन्ना केन्ना एकसुरी रावतात, कोणा कडेन उलयनात किंवा तांकां फ्रेंड्स आसना, फ्रेंड्सा बरोबर भायर वचनात किंवा घरानच बसून रावतात. तांचेर कितें परिणाम जाल्लो आसता की ती आमी नॉर्मल भुरगीं मानूंक शकतात?
ओके, सो एक ऑटिझम म्हणून एक कंडिशन आसा जितून तुमी जे सांगला तशें लक्षण आसता भुरग्यांक. म्हणजे इंटरॅक्शन नासता, आपल्या बरोबरूच खेळटा आनी तांकां इवन आपल्या पेरंट्सा कडेन उलोवपाक नाका आनी तांकां बाकीचे टॉयजा बरोबर खेळपाक आवडनात. ते आपल्या भितरूच आसता. सो तशें ऑटिझम आसूं शकता त्या भुरग्याक, म्हणजे पयलीं पासून तो भुरगो तसो आसा जाल्यार. किंवा समज भुरगो पयलीं नॉर्मल आसा पण आतां सडनली उलोवपाचें बंद जालां, एकटोच रावता, किंवा स्कुलान ताजें कॉन्सन्ट्रेशन जायना. पयलीं बरे मार्क्स आसताले पण आतां सडनली मार्क्स ड्रॉप जाले जाल्यार ताका डिप्रेशन आसूं शकता त्या भुरग्याक. सो आमी आनीक इन्वेस्टिगेट करचें पडटलें की ताच्या घराचो एनवायरमेंट कसो आसा. तेजे केन्ना केन्ना कितें जाता, पेरंट्साचे जे फायट्स चलता घरान ताजेर भुरग्याचे परिणाम जाता, मागीर भुरगो डिप्रेशनान वता. किंवा थोडे पेरंट्स आपल्या भुरग्यांचेर इतले प्रेशर घालता, म्हणजे एग्जामीन फर्स्ट येवपाक जाय, स्पोर्ट्सान सारको आसपाक जाय, म्हणजे दे वॉन्ट द परफेक्ट चायल्ड. तेज्या खातीरूय भुरग्यांक सामकें स्ट्रेस येवन डिप्रेशनान वचूं शकता. तो आमी अशें म्हणूंक शकता की भुरग्यांक अनुवांशिकूय ऑटिझम किंवा हे मानसीक रोग आसूंक शकता, म्हणजे जाला तेन्नाच्यान तो तसो आसूंक हय, शकता. ऑटिझम एक डेव्हलपमेंटल डिसऑर्डर. सो ताजे लक्षण, ऑटिझमाचे जे सायन्स आसा ते आमकां 2 वर्साचे उपरांत दिसून येता. पण समज पयलीं भुरगो नॉर्मल आसा पयलीं, पण आतां सडनली ताजेर अशें तुमी सांगला जे लक्षण आमकां दिसून येता जाल्यार ते चड करून डिप्रेशन आसूं शकता. म्हणजे परिस्थिती घरान कशी आसा किंवा स्कुलान कशी आसा ताचेर डिपेंड करता की भुरगो कसो ती परिस्थितीक हँडल करता. सो हांगा सांगूंकशें दिसता की सगळ्या आवय बापायनी किंवा शिक्षकांनी किंवा परिवारवाल्यांनी आपल्या भुरग्यांची कशी मानसीक स्थिती आसा, कशें संतुलन आमी दवरपाक जाय हाचेर लक्ष घालपाक जाय. चड तांकां प्रेशर करपाक उपकारना की तुवें हेच करप, तुवें तेच करप ना, अशेंच वागप तशेंच वागप, तर भुरग्यांक प्रेशर येवंक शकता आनी तांचें मानसीक संतुलन बिगडूंक शकता. हाची आमी काळजी घेवपाक जाय, नाजाल्यार फुडें भुरग्याकूय त्रास जातलो आनी परिवाराकूय त्रास जावंक शकता. दोतोर आमी पळयलां की आतांच्या काळान हे 2 वर्सांक खुबशे लोक डिप्रेशनान गेल्या, खुबशे लोकांची मानसीक स्थिती बिगडल्या. हाचें मुख्य कारण कितें आसूंक शकता, म्हणजे एक तर अभ्यासाचो प्रेशर आसतात, पण आतांच्या काळान जे कोविडची काळ आसा, हे 2 वर्सांक आमी पळयता की खुबशे लोकांची नोकरी गेल्या, ते डिप्रेशनान गेल्या किंवा तेंची मानसीक स्थिती बिगडल्या. हाच्या खातीर ते लोक कितें करूंक शकता किंवा जे लोक बरे आसा तांच्यांनी कशी काळजी घेवपाची. ओके, सो आमच्या मानसीक भलायकीची जी काळजी घेवप आसा ती आमच्या हातान आसा आनी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की आमी आमची मानसीक भलायकी बरी दवरपाक जाय. सो आतां तुमकां हांव थोडे सिंपल आनी सोंपे उपाय सांगता जितून आमी आमची मानसीक भलायकीची काळजी घेवं शकता. तो पयलीं म्हणजे आमच्या जिवनान जो स्ट्रेस आसा तो आमकां कमी करचो पडटलो, कित्याक चडशा मानसीक दुयेंसाचे रूट कॉज जे कारण आसा हो जिवनाचो स्ट्रेस. आनी स्ट्रेस हो डिफरंट प्रकारचो आसता. थोड्या लोकांक वर्क रिलेटेड स्ट्रेस आसता, थोड्या लोकांक आपल्या पर्सनल लायफा बद्दल स्ट्रेस आसता, थोड्या लोकांक आपल्या हेल्था बद्दल स्ट्रेस आसा किंवा एज्युकेशना बद्दल स्ट्रेस आसा. सो आमी आयडेंटिफाय करपाक जाय की आमच्या लायफान खंयच्या एरियान स्ट्रेस आसा आनी मागीर ते स्ट्रेसाक कमी करपाक जाय. बिकॉज स्ट्रेस फ्री लायफ इज द बेस्ट लायफ आनी बेश्टो स्ट्रेस घेवन कांय फायदो ना. आनी दुसरें म्हणजे आमी वर्क लायफ बॅलन्स मेंटेन करपाक जाय. अशे थोडे लोक आसता की ते फक्त आपल्या कामाचेर लक्ष दिता आनी तेंचे पर्सनल लायफ निग्लेक्ट करता. किंवा अशे थोडे आसता लोक की सिर्फ फक्त पयशे करपाचेर तांचो फोकस आसता आनी मागीर तेंची मॅरायटल लायफ म्हणजे मॅरेज लायफ झगडी जाता, निग्लेक्ट जाता किंवा भुरग्यांचेर निग्लेक्ट जाता. सो जाता तितले आमी आपल्या लायफाचे सगळे एरियान एक बॅलन्स दवरपाक जाय. अशें आसूंक जायना की आमी फक्त एकाच एरियाचेर चड फोकस करता आनी बाकीचे एरिया आमी निग्लेक्ट करता. मागीर आमची जी न्हीद आसा ती सामकी गरजेची आनी डिफरंट लोकांची न्हिदेची गरज डिफरंट आसता. पण चडशे नॉर्मली आमी अशें म्हणू शकता की एका मनशाक 6 ते 8 तास न्हिदेची गरज आसा. सो आमची समज न्हीद कमी जाली जाल्यारूय आमची मानसीक संतुलन बिगडूं शकता.
आनी आमच्या बॉडी क्लॉका प्रमाणे आमकां न्हिदपाक जाय. म्हणजे थोडे लोक अशे आसा जेंकां रातचे चड बेगीन न्हीद येना, ते लेट न्हिदतात आनी थोडे लोक अशे आसा जे बेगीन न्हिदून बेगीन उठ्ठा. सो ज्या मनशाची बॉडी क्लॉक कशी आसा तेज्या प्रमाणे ताणें आपलें स्लीप शेड्यूल एडजस्ट करपाक जाय. ते स्लीप शेड्यूल रिवर्स जालें जाल्यारूय प्रॉब्लेम जाता. आनी जशें तुमी म्हणलां आतां आमचें लायफ इतलें बिजी आसा की आमी आमचे हॉबीज आनी आमचे जे इंट्रस्ट आसा ताजेर आमी मात्तूय लक्ष दिना. सो जाता तितलें आमी आमकां जी गोश्ट करून खुशी मेळटा, जी गोश्ट करून आमकां आनंद मेळटा ताज्या खातीर आमी टायम काडपाक जाय. बिजी आसले सुद्दां जाल्यार एटलिस्ट विकांतल्यान एकदां. फॉर एग्जाम्पल आतां कोणाक पेंटिंगाची आवड आसा किंवा कोणाक सिंगिंगाची आवड आसा, कोणाक बुकां वाचपाची आवड आसा जाल्यार असली एक्टिविटीज करपाक आमी टायम काडपाक जाय. आनी आतां आमच्या लायफान टॅक्नॉलॉजीचो यूज इतलो चड जाला की आनी अनफॉर्च्युनेटली आतां सगळें ऑनलायन जालां. इवन भुरग्यांची क्लासीस ऑनलायन जाल्या. सो आमी टॅक्नॉलॉजी, मोबायल, लॅपटॉप हे अशे आमचो यूज सामको चड जाला. सो तो यूज आमी लिमीट करपाक जाय. एटलिस्ट सकाळचें उठ्ठकच 1 वर आनी रातच्या न्हिदच्या पयलीं 1 वर टॅक्नॉलॉजीचो यूज करपाक जायना. आनी जे लोक वर्क फ्रॉम होम काम करता आनी जे फूल दीस तांकां लॅपटॉपाचेर काम करचें पडटा तांच्यांनी सुद्दां मदीं मदीं ब्रेक घेवपाक जाय. एटलिस्ट 5 मिनटां किंवा 10 मिनटां ब्रेक घेवन कितें तरी दुसरें करपाक जाय. सो कंटिन्युअस टॅक्नॉलॉजी एक्सपोजर आसपाक जायना. आनी आपली जी फिजिकल हेल्थ आसा, जी शारिरीक हेल्थ आसा ताजेर सुद्दां मातशी काळजी घेवपाक जाय. म्हणजे एटलिस्ट 30 मिनिट्स आमी पांसे मारपाक वचूं शकता. आनी जो आमचो डायट आसा तो आमी चड प्रोसेस्ड फूड्स किंवा पॅकेज फूड्स हाजो चड उपाय करपाक जायना. बिकॉज जे प्रोसेस्ड फूड्स जे आसा तातून साखर, मीठ, तेल आनी प्रिजर्वेटिव्स आनी एडिटिव्स आसा आनी हे इनग्रेडियंट्साचो आमचो मुडाचेर आनी आमच्या ब्रेन फंक्शनिंगाचेर परिणाम जावं शकता. आनी ताज्या खातीर आमचें मूड लो जावं शकता किंवा आनी कसले तरी मानसीक दुयेंसां आमकां जावं शकता. आनी दुसरें म्हणजे जे आमकां अशें समज दिसता की आमची मानसीक भलायकी सामकी बिगडल्या आनी आमच्या हाताच्या भायर गेल्या, आमकां कोणाची तरी मदत जाय जाल्यार आमी खंयच्याय प्रोफेशनला कडेन वचपाक जाय. आनी तें जाता तितलें बेगीन वचपाक जाय, ताजी डिले करपाक जायना. म्हाका दिसता दोतोरान आमकां खूब बरे भशेन सांगलें की जें आमकां आवडटा तेच्या खातीर आमी वेळ काडपाकूच जाय. सगळेच लोक म्हणटात की वेळ मेळना, 24 वरां आमच्या कडेन आसतात, पण त्या 24 वरांत जर आनीक 2 वरां आसलीं तर आपण चड काम करूं शकतालो किंवा चड पयशे आपूण कमवूं शकतालो. पयशाच्या फाटल्यान धांवप ना, पण आपल्या स्वताची काळजी घेवप, शरिराची काळजी घेवप, तशीच आपल्या मनाची मानसीक रुपान आमी काळजी घेवप खूब गरजेचें आसा. दोतोर म्हाका एक विचारूंकचें दिसता की हे आतां तुमी आमकां सगळें सांगलें न्ही, तरणाटे कितें करतात किंवा बायलांनी कितें करप, भुरग्यांनी कितें करप. आतां हे मानसीक जो रोग आसता तो कितलो वाडला आमच्या समाजान किंवा हांव विचारूंक सोदता की एकच स्तरा वयल्या लोकांक जावंक शकता की गरीबूय ह्या मानसीक रोगा पासून तेचे बळी पडूंक शकता. गरीब किंवा श्रीमंत, काळो किंवा गोरो, खंयच्या लोकांक हो चड करून जावंक शकता. सो मानसीक दुयेंस हे असले दुयेंस आसा जे कोणाकूय जावं शकता. खंयच्याय पिरायेच्या मनशाक जावं शकता, ल्हान भुरग्यांक, तरणाट्यांक, जाणट्या मनशांक किंवा पुरुशांकूय जावंक शकता आनी स्त्रींकूय जावंक शकता. जो गरीब मनीस आसता ताकाय जाता आनी श्रीमंत मनशाकूय जाता. सो मानसीक दुयेंस हे कोणाकूच सोडना. हे खंयच्याय स्तराच्या मनशाक जावं शकता, खंयच्याय एजीच्या मनशाक जावं शकता. सो हाच्या खातीर जर म्हणजे एक जाणटी बायल आमी म्हणटात न्ही, एक बायल मनीस जी आसता जेन्ना तिचे म्हयन्याचे बंद जावपाक येता, मेनोपॉजल स्टेज जेन्ना आसता तेन्ना चडशे बायलांक मानसीक रोग जाता काय, म्हणजे तेंची भलायकी खंय ना खंय वीक जाता. सो तुमी म्हणटा ते म्हाका दिसता पोस्ट मेनोपॉजल सिंड्रोम.
जितून फिजिकल सिम्पटम्स आणि मानसीक सिम्पटम्स दोन्ही असतात. सो पोस्ट मेनोपॉझल सिंड्रोम जेन्ना तेंचे मंथली सायकल्स बंद जाता तेन्ना हॉर्मोनल इम्बॅलन्स जाता. जे आमचे इस्ट्रोजन आणि प्रोजेस्ट्रोन जे हॉर्मोन्स आसा तातून ग्रॉस इम्बॅलन्स जाता आनी ताज्या खातीर फिजिकल सिम्पटम्सूय जाता, म्हणजे हॉट फ्लॅशीस, टायर्डनेस, इरिटेबिलिटी आणि मानसीक सिम्पटम्सूय जावं शकता की परत परत राग येवप किंवा लो मूड दिसप, जिवाचो बेजार येवप. सो युजली ते पयलीं जाता फर्स्ट 1 or 2 years आनी मागीर ते आपशींच सारकें जाता. पण ते समज चड प्रमाणान आसा की घरच्या बाकीच्या लोकांक दिसता की हें सामकें म्हणजे नॉर्मल दिसना तांकां की बाकीच्यांकून कंपॅरिजनान हें चड आसा, जाल्यार तिणें सायकॅट्रीक हेल्प घेवंक शकता ती बायल मनीस. हांगासर दोतोरान आमकां सांगलें की अस्तुरेन स्वताची काळजी कशी घेवपाक जाय हे खूब गरजेचें आनी ताच्याच बरोबर तेच्या परिवारानूय ताका जाणून घेवपाक जाय की हिची आतां स्थिती वेगळी आसा, हॉर्मोनल चेंजीस जाता. सो परिवार तिची कशी मदत करूंक शकता. जर परिवाराक तुमी 2 उतरां सांगलीं तर आमचे परिवारचे लोक सगळे आयकूंक शकतले. आनी एक बायल मनीस जी आसता घरांतली जी मेन आसता, म्हणजे घर सांबाळटा, भुरग्यांक सांबाळटा, परिवाराक सांबाळटा, ती जर बरी ना तर घर बिगडूंक शकता. सो परिवारान कशी मदत करपाची बायल मनशाक. सो पयलीं म्हणजे परिवारान हें समजून घेवपाक जाय की आतां ह्या एजीचेर ती पावल्या आनी तिजे मेन्स्ट्रुअल सायकल्साचे बंद जाला, तेज्या खातीर अशें जाता. आमी अशें समजूंक जायना की तिजो स्वभाव बदलला किंवा ती मुद्दम तशी करता. जेन्ना परिवारच्या लोकांक अशें अवेरनेस येतली की इट इज बिकॉज ऑफ हॉर्मोनल इम्बॅलन्स, तेन्ना दे वील अंडरस्टँड दॅट पर्सन बेटर आनी ते सपोर्ट करूं शकता त्या मनशाक. आनी तिकाय अशें आमी दिलासा दिवपाक जाय की म्हणजे तुमकां जें जाता तें नॉर्मल आसा, तें खुबश्या लोकांक जाता. आनी तिका विचारपाक जाय, तिका समज सिम्पटम्स आउट ऑफ कंट्रोल दिसता जाल्यार तिका ऑफर करपाक जाय हेल्प. डॉक्टरा कडेन व्हरून पयलीं सगळ्यान पयलीं गायनॅकोलॉजिस्टाक वचपाक जाय. डायरेक्टली सायकॅट्रिस्टाक वचपाची गरज ना. जो गायनॅकोलॉजिस्ट पळयतलो म्हणजे तिजी फिजिकल हेल्थ कशी आसा आनी एक्सरे काडून किंवा अल्ट्रासावंड करून तिजे रिप्रोडक्टीव सिस्टमाची स्थिती कशी आसा तें पळोवपाचें. आनी केन्ना केन्ना गायनॅकोलॉजिस्टूच मेडिसिन्स दिवंक शकता, तितून हे सगळे सिम्पटम्स सारके जाता, फिजिकल एज वेल एज मेंटल सिम्पटम्स. पण तरी सुद्दां समज सारकें जायना जाल्यार आमी एक मनोचिकित्सका कडेन वचूं शकता, सायकॅट्रिस्टा कडेन वचूं शकता. डॉक्टर कल्पा गोवेकर ही तरणाट्या भुरग्यांकूय खुबशे अशे कावन्सिलींग करता. कॉलेजीच्या भुरग्यां खातीर तिणें खुबशे अशे वर्कशॉप्स घेतलेली आसा, सेमिनार्स घेतलेले आसा, तांचे मार्गदर्शन खूब केल्लें आसा. दोतोर म्हाका विचारूंकशें दिसता की हे तरणाटे ह्या दिसांनी मी पळयता की एग्जामी खातीर खुबशी एन्जायटी तेंच्या मनान आसता, एक भंय निर्माण जाता तेंच्या मनान किंवा ते खंयचेच प्रॉब्लम अशे फेस करपाक फुडें येनात. सो ह्या बाबतीन आमी तरणाट्यांची कशी मदत करूंक शकता. ओके, सो जशें तुमी म्हणलां की आतां ह्या दिसांनी जे कॉम्पिटिशन इतलें वाडलां, एकाडेमीक कॉम्पिटिशन आनी एकाडेमीक स्ट्रेस इतलें वाडलां की चडशे तरणाटे लो कॉन्फिडन्स आसता तांकां डिप्रेशन आनी एन्जायटी अशे हे मेन प्रॉब्लम्स आसता. सो आमी तांची कशी मदत करूं शकता. फर्स्ट ऑफ ऑल जे पेरंट्स आसा तांच्यांनी समजून घेवपाक जाय की एकटो भुरगो सगळ्या एरियाजान परफेक्ट आसूं शकना. बिकॉज तुमी पळयलां आसतलें की चडशे पेरंट्स अशें एक्सपेक्ट करता आपल्या भुरग्या कडेन की तो एकाडेमीक म्हणजे तेंचे एकाडेमीक लायफानूय ताणें सामके हाय मार्क्स घेवपाक जाय, प्लस तेणी बाकीचेंय करपाक जाय, स्पोर्ट्स करपाक जाय किंवा बाकीचे घराचेरूय कितें लक्ष करपाक जाय. सो पेरंट्सांनी आपले एक्सपेक्टेशन रियलिस्टीक दवरपाक जाय, सामके हाय एक्सपेक्टेशन्स घालपाचे ना भुरग्यांचेर. आनी भुरग्यांनूय समज आपले एकाडेमीक एक्टिविटीज प्लॅन आनी ऑर्गनायज केले पयलीं पासून, म्हणजे लास्ट मिनीट स्टडीज दवरली ना, डेली स्टडीज प्लॅन केली आनी आपल्याक जें कितें कळना तें डिफिकल्टीज टिचरीक विचारले किंवा कोचिंग क्लासीस घेता जाल्यार तांकां विचारले आनी पयलीं पासूनच आपूण रेडी रावलो जाल्यार ते एग्जाम स्ट्रेस कमी जातले.
आनी एग्जामीच्या वेळार खुबशे लोक सुसायड करता, म्हणजे प्रिपेर्ड ना जाल्यार किंवा रिजल्ट येतकच ते कमी जातले आनी डिप्रेशन कमी जातलें आनी जो कॉन्फिडन्स आसा मनशाचो तो वाडटलो. आनी आमी अशें सुद्दां म्हणू शकता की आमकां जे मार्क्स मेळटा ताजेरूच फूल आमचें जिवन डिपेंडंट ना. अशे कितलेशेच लोक आसा जेंकां एकाडेमीक मार्क्स कमी आसा पण तरी सुद्दां ते आयज सक्सेसफूल आसा, तेंचो सक्सेसफूल करियर आसा. तो इतले इम्पॉर्टन्स दिवपाची गरज ना मार्क्साक, म्हणजे बिकॉज सगळ्या भुरग्यांक एकाडेमिक्स सगळ्या भुरग्यांचे एकाडेमिक्स स्ट्रॉंग नासता अँड इट इज ओके, बिकॉज आनी डिफरंट करियर्स ऑप्शन्स आसा जितून आमी इक्वली सक्सेसफूल लायफ जगू शकता. हांगासर दोतोरान आमकां एक खूब बरी गजाल सांगली की एकाडेमिक्स किंवा परिक्षेचेच मार्क्स चड म्हत्वपूर्ण आसना, पण मनीस कसो आसा, मनीस आपलें जीवन कसो जगता हें म्हत्वपूर्ण आसता. आनी हे जे आमच्या जिवनान डिप्रेशन आसता किंवा एन्जायटी आसा हाका भायर करपा खातीर किंवा आमचें जीवन संतुलीत करपा खातीर आमकां खंय ना खंय भायर सरपाक जाय. आमकां जें आवडटा ती कामां करपाक जाय. आमची जी हॉबी आसता, थोड्या लोकांक गार्डनिंग आवडटा, थोड्यांक पिक्चर पळोवपाक आवडटा, कोणाक गावपाक आवडटा, कोणाक नाचपाक आवडटा. ही कामां विकान एकदां तरी करपाक जाय किंवा 2 दिसांनी एकदां 1 वर स्वता खातीर आमी वापरपाक जाय, तो स्पेंड करपाक जाय स्वता खातीर. तरच आमी मानसीक रुपान, शारिरीक रुपान आनी समाजान बरे तरेन वावुरतलीं आनी बरें काम करतलीं. दोतोर, आज तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी इतली बरी आमकां खुबश्यो अश्यो गजाली सांगल्यो की आमी स्वताची काळजी कशी घेवंक शकता. एक संदेश आमच्या पळोवप्या खातीर तुमी दियात. ओके, म्हाजो संदेश हो आसा की आमची जी मानसीक भलायकी आसा ती सामकी इम्पॉर्टंट आसा. जशी आमी आमची फिजिकल हेल्थाची काळजी घेता तशीच आमकां आमच्या मेंटल हेल्थाची सुद्दां काळजी घेवपाक जाय. आनी हे आमी मेंटल आनी इमोशनल जे आमचे हेल्थ आसा तांकां आमी प्रायोरिटी दिवपाक जाय, ते आमी निग्लेक्ट करूं शकना. आनी दुसरें म्हणजे समज तुमकां दिसता की तुमची मानसीक भलायकी बिगडल्या, तुमकां हेल्पाची गरज आसा जाल्यार तुमी जाता तितल्या बेगीन खंयच्याय सायकॅट्रिस्टा कडेन नाल्यार कावन्सिलर कडेन वचून हेल्प घेवपाक जाय. ते वाडसर रावपाक जायना, बिकॉज ते वाडल्यार ते आनी सिवियर दुयेंस जावं शकता आनी मागीर ताजें ट्रिटमेंट डिफिकल्ट जावं शकता. सो जाता तितले बेगीन तुमी वचून हें करपाक जाय. आनी लास्ट म्हणजे आमी समजपाक जाय की मानसीक भलायकी आमच्या भलायकीचो एक पार्ट आसा. देर इज नो हेल्थ विदाउट मेंटल हेल्थ. थँक्यू सो मच. खूब बरी गजाल आमकां दोतोरान सांगली की देर इज नो लायफ विदाउट गूड मेंटल हेल्थ वी कॅन से. तर ह्या गोष्टींचेर आमी लक्ष दिवपाक जाय, स्वताची काळजी घेवपाक जाय, तशेंच आमच्या परिवाराची घेवपाक जाय काळजी. जर आमी स्वता घटमूट आसा तरच आमचो परिवार घटमूट उरतलो आनी आमचो समाजूय घटमूट उरतलो. दोतोर, तुमी आयज आमच्या स्टुडियोन आयली आनी आमकां खुबश्यो बऱ्यो गजाली अश्यो सांगले की आमी आमच्या मानसीक रुपान कशी भलायकी दवरपाक जाय आनी कशें घटमूट आसपाक जाय. त्या बद्दल पणजी दूरदर्शन तर्फे हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच.